वाळपयचें नवोदय विद्यालय परतें एक फावट नवोदयांत शिकपी भुरग्यांच्या भलायके कडेन दुर्लक्ष करता म्हूण उजवाडाक आयला. नवोदय विद्यालयांत शिकपी भुरगीं ही आपल्या आवय बापाय कडल्यान पयसच आसता. नवोदय विद्यालयांत आसासर त्या भुरग्यांची काळजी घेवपाचें काम विद्यालयांत आशिल्ल्या शिक्षक आनी तांची पळोवणी करपी हेर कामगारांचें आसा. आनी नवोदय विद्यालयांत आसासर थंयसर आशिल्ले कामगार आनी शिक्षकच तांच्या आवय बापाय सारकेच. मात शिक्षणीक वर्स सुरवात जाता थंयच आसा. मात शिकपी भुरग्यांची काळजी घेवपाक आशिल्ले कामगार भुरग्यांच्या भलायकी कडेन पळयनात असो आरोप जावपाक लागला. खोपाड्ड्या वाळपयचो गोकुळदास सावंताची चली गिरिजा सावंत नवोदयांत सातवीन शिकताली. ताका बरें दिसना म्हूण वसाहतीची मुखेली शिवलिकाक ताणें सांगलें. मात तेचे कडेन दुर्लक्ष केला. देखून ताचेर आयज गोंय मेडिकलांत उपचार चालू आसात असो आरोप गोकुळदास सावंतान केला. जेन्ना हांव एक तेगे घालून आयतारा सोडले चेडवा तेन्ना बरें आशिल्लें. मागीर हांवें बरें आसा म्हणल्यार आमी संडे टू मेळपाक येता चेडवा. जे आसा आमकां मॅसेज पावली की चेडूं तुजें बरें ना, खूब सिरियस आसा, तेन्ना ताका व्हरोंक येवं म्हणलें. तेन्ना आमी दोगांय घोव भायर आयले आनी पळयले चेडवा तेज्या हावज रुमान गेले आनी की अशें चेडूं म्हाजें जालें, चेडवाची परिस्थिती जाली की हांवें अक्षरशः ताका वळखूंक ना. इतलें मागीर हांवें ते हावज मॅडमी कडेन गेलो लीव बरोवपाक. ती म्हणपाक लागली की लीव ताका दिना आनी चेडवाक कितें जावंक ना तुज्या, थंय हॉस्पिटलान व्हरोन तकलीच घेवन येवं ना. वाळपय नवोदय विद्यालयांत त्या कामगारांचेर चौकशी जावपाकच जाय अशी कागाळ उत्तर गोंय जिल्हो अधिकारी आनी वाळपय नवोदय विद्यालयाचो मुख्य अध्यापका कडेन पत्र बरोवन केल्या. गिरिजा सावंत एक बरे शिकपी भुरगे, मात ताचेर नवोदय विद्यालयान अन्याय केला अशें वामन बापट म्हणटा. आयज अचानक जेन्ना तेजे एक वर्स सोंपलां, दुसऱ्या वर्सा जेन्ना स्कूल रिओपन जाले तेज्या उपरांत तरी भुरग्यां आपणा हांगा सोडलेले. तेज्या उपरांत चार दिसांनी ताका फोन येयलो तेच्या चलयेचो की आपूण खूब बरें ना, आपणाक व्हरपाक यो म्हणून. तो जेन्ना हांगा येयलो तेन्ना ताणें आपल्या चलयेक ओळखूंक ना, इतकी तेजी वायट परिस्थिती जाल्ली. मग ताका विचारलें तुवें कोणाक सांगूंक ना, जाल्यार आपूण ते स्टाफ इन्चार्ज जे आसता हाऊस इन्चार्ज तिका सांगलें, मागीर आपूण नर्सीक सांगलें. तेणें आपली कांय आयकून घेवंक ना, जाणून घातलें अशें आमी सांगलें. मग तेच्या खातीर ताका मागीर फोर्सफुली हांगाच्यान चेडवाक आपल्याक घेवन तो हॉस्पिटलांत गेलो. हॉस्पिटलांत डॉक्टर विचारपाक इतले दीस तुमी खंय आसले काय म्हणून. इतके ते चली बरें नाशिल्ले ताची कांयच काळजी घेवंक ना. आतां ते GMC आसा, ताका ICU दवरलेले, क्रिटिकल कंडिशनान ते आसा अशें सांगतात. देव जावन ते बेगीन बरें जावचें. पूण हेणी जे कोणी केला आनी ते ताका जबाबदार आसा इतके बरें नसून ताची काळजी घेयना, ह्याच्या फुडें तरी अशें भुरग्यांचे हाल जावचे न्हू. आयज तेजे अशें जाला, फाल्यां तरी कोणाचो जीव वचूं शकता. अशें जावचें न्हू म्हणून हे जे कोण जबाबदार मनीस आसा, जी स्टाफ नर्स आसा, जी तेंची हाऊस इन्चार्ज आसा, तेंचेर एक्शन जावची अशी कंप्लेन दिवपाक आमी प्रिंसिपला कडेन हांगा येयले. तेंकां भुरग्यांचे पडलेलेच ना, तेंकां दिसता की सगळींच भुरगीं नाटकां करता. हांव मान्य करता थोडीं भुरगीं घरा गेले उपरांत घरा वचपा खातीर तशें करता. पूण एखाद्या भुरग्याची कंडिशन जेन्ना पळयता, एक भुरगें जाका बापूय ओळखूंक शकना, म्हणजे त्या भुरग्याची कितें कंडिशन जाली ही तुमकां कळटली. हेच्या वयल्यान अंदाज येता की तेंचो फुल्ली निग्लिजन्स आसा आनी भुरग्यांकडे तेंचें लक्ष ना हें तातूंतल्यान लक्षांत येता. म्हणून अशा इरिस्पॉन्सिबल मनशांचेर एक्शन जावची अशें आमकां दिसता. मात वाळपय नवोदयाचो मुख्य अध्यापक M. शिवनाथन हें मान्य करपाक तयार ना. तो म्हणटा ताका वखदां दिल्ली. आयकात तो कितें म्हणटा तो. Witness and my staff nurse has given the medicine, and on that day, same day, she was called and the parent came and parent took this child on leave, and that child is on leave now. Here she came on 6th for the medicine and she got the medicine, and on 6th onwards, 6th itself, she got leave and she went to home. 6th leave ka jane ke baad, generally parent, generally they take the child to the hospital. After that, we did not get information from the parent. And according to the information I am getting, accordingly we will take the action. As per the parents, I did not talk to the parent, I will talk to the parent, accordingly we will take the action.